सरदेसाय. स्पीकर सर, पहिले म्हणल्यार IT मिनिस्टर चेंज जाला दिसता न्ही? ना, चीफ मिनिस्टर आन्सर करता म्हणून. ना IT मिनिस्टर चेंज जावन ना. हां बरें. ताणें प्रेस नोट सारको वाचून ना. स्पीकर सर, आतां स्टेट सर्वेलन्स प्रोजेक्टाचेर चीफ मिनिस्टर चेंज जाल्ल्या मिनिस्टराक विचारपाचें आशिल्लें. ना विचारता अच्छा. हांवें वाचिल्लें तशें चूक तुका जाल्या. विचारपाचें जाल्यार फुडल्या सेशनाक ताजेर भितर दुसरें एक कलम आशिल्लें की प्रत्यक्ष नोटिफिकेशन 18 तारखेक येतलें, कारण विधानसभेन प्रश्न दिवपाक ऑलरेडी उत्तर पयलींच्या मिनिस्टरान दिल्यामुळे नवीन मिनिस्टराक ते परतो शिकचो पडटलो, म्हणून हें बरो सारकें स्पेसिफीक क्लियर हें दिल्लें की 18 तारखेच्यान इम्प्लिमेंट जातलें. स्पीकर सर, आतां चीफ मिनिस्टरान उलयतना सांगलां की पायलट प्रोजेक्ट हो मडगांवां आनी पणजे सुरवात जाला म्हणून. पयलें म्हणल्यार म्हाका जाणा जावंक जाय कितलो हे पयशे पडले हे पायलट प्रोजेक्टाक फकत 2 जंक्शनां राखपाक, आनी आतां आमी उलयतात फूल गोंयचें. सो हाजे वयल्यान हाका गोंया हो स्टेट सर्वेलन्स प्रोजेक्ट जेन्ना तुमी चिंततात हाका हाजो एस्टिमेटेड प्रायस कितलो जातलो, आनी इज इट अ प्रायोरिटी नाव गिवन द बॅड इकॉनॉमिक सिच्युएशन वी आर गोइंग थ्रू? पयलीं म्हणजे बॅड इकॉनॉमिक्स ना, ताजी चुकीची समजूत. आयचो बॅलन्स 215 कोटी 67 लाख रुपया. ना हाजो कॉस्ट कितलो जातलो? तू नाही, पहिली गजाल सांगता, तुवें बॅड इकॉनॉमिक्स म्हणलें. बॅड म्हणून सगळ्यांकडे आयकूंक येता आमकां. सांगता न्ही. तुवें म्हणिल्लें म्हाका आहा दितात न्ही, तुम्ही स्पीकर बसात, सर. उत्तर दिवन येता. म्हाका कितें फरक पडटा, हांवें तुका पयलींच सांगलें, प्रत्येक गजाल आमी 1,500 कोटी इन्कम कमी जालो हाजो अर्थ आमी बॅड इकॉनॉमिक्स आहा अशें न्हय, आमचें परफेक्ट आहा. टुडेज बॅलन्स इज 215.97 crores मॉर्निंग. त्यामुळे तुवें चिंता करपाची ताजी गरज ना. दॅट इज बट आय टोल्ड यू वी आर गोइंग टू डू दीस फ्री ऑफ कॉस्ट. That means we will not pay. On the top of it, we will get revenue out of it. There are various methods which have been suggested by people. One of them is like, for example, advertising rights at the signals. If you give advertising right at the signal, they are ready to operate the signal free of charge with CCTV. means दोनों signal as well as CCTV. And with CCTV, they will monitor, they will time the signals. There is other option which is for traffic violation, which is suggested that you pay some 10% of whatever fine you collect through the violation caught on the CCTV to the people who operate the CCTV. You keep 90%, subject to maximum. There is a limit to that also. तशें आयल्या तुमचे कडेन प्रपोजल? हय, तरेतरेची आयल्या, but transparency does not allow me to give it to one company. We will float a proper RFP and then select. म्हणून हांवें 2 महिन्यांनी म्हणलें.